Nove gitrocun gaiat, sorves porak vakanat, Shekanchek pritumi voir, nevaksod gitangayat. आईज आम्ही मागणी करूया पिनेरो फॅमिली आमच्या मेलेल्या मेंबरां पासत तेच परी मागुया काल परेरा आच्या आत्म्या पासत हो जावन आसा पयल्या वर्साचो मरणाचो उगडास तेच परी ह्या भाव भयणीच्या आत्म्या पासत मागुया अंतोनिया लुसिलिया फेर्नांडीस, क्लारा डिसूजा, साल्वादोर कोएलो, फादर एंड्रू अग्नेलो फेर्नांडीस तेगा जाणां म्हणटात मागणें करात फ्रांसीस झेवियर फेर्नांडीस, ओलिंडा कार्वालो हो जावन आसा म्हयन्याचो मरणाचो उगडास एन्सेल्म गोन्साल्वीस, हिपोलितो आनी किटेरिया डायस आनी मेलेले फॅमिली मेंबर, फ्रांसीस आनी हेलेन डिसूजा आनी मेलेले फॅमिली मेंबर, अगस्टीन आनी विक्टोरिया डिसिल्वा आनी मेलेले फॅमिली मेंबर, रिचर्ड सेक्वेरा, जोसेफ रामोस, सेबास्टियन आनी फिलोमिना गोम्स, मोनिका मास्करेनस, कुस्टोडियो फेर्नांडीस, अंतोनियो फेर्नांडीस, लिवान मास्करेनस, अलेक्स बार्बोसा, पेड्रो डी कोस्टा, SCM बिल्डिंग हांचे रावताले तांचे मेलेले रावपी हे मागणें करूंक सांगतात सेकंड फ्लोर SCM बिल्डिंग रावपी फेरी बारेटो, मेरी नारोना, सांतान मेडेरा, मेरी नाथन, क्रूज कानिकम नाथन, फिलिप डायस, हिलरी फर्नांडीस, बैप्टिस्ट फेर्नांडीस, पीटर पेरेरा, रेमंड दुल्सीन, मायकल आनी विलियम सेक्वेरा, क्रास्टा आनी सेक्वेरा फॅमिलीच्या मेलेले मेंबर तेच परी पुर्गोतलींतल्या आत्म्या पासत मागुया तेगा जाणां म्हणटात मागा भुरग्यांक जांकां अबॉर्शन केलां तांच्या आत्म्या पासत मागुया तेच परी ह्या भाव भयणीच्या बरे भलायके खातीर मागुया लिली बाप्टिस्टा जे रस्त्याचेर रावतात जे ऑर्फनेजीन आसात जाणट्यांच्या घरान आसात सगळ्यांच्या बरी भलायके खातीर मागुया तेच परी आर्गां दिवया आमचे मायेक माय मारयेक दुखे सायबिणीक वेलंकानी सायबिणीक मान दिवया सांतान आनी तेच परी खेरीत इंतेसांव पासत मागणें करुया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्याचे सुक्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मोगाल भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परिमळ घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सोडपोतवेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो प्रात ओ म्हजो प्रात ओ म्हजो बोबडो प्रात ह्या पासत मागीर म्हूण सदांच सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोडपोतवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर प्रार्थना
देवा आमच्या सोर्बोंडरा बागिवोंत अल्फोन्सा मुतात्तू पडत्तू तुझे विश्वासी आंकवारीची परब आयज आमी संतोषान समोरवंताव जेजूच्या मोगान दवरलेलो आंकवार बेस मानान लेखूंक आनी आमच्या दर एका एकल्याच्या बेसांत ओतम्या कुडीचें निर्मळपण सांबाळूंक आमकां कुरपा दी म्हूण आमी विस्वासान मागताव आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप मोइसेस सायना दोंगरावेलो देंवलो दोंगरावेलो देंवताना ताच्या हातांनी साक्षांच्यो 2 पाटयो आसल्यो आनी सर्वेस्परा कडेन उलयल्या उपरांत आपलें तोंड पोरसोलीत जालां म्हूण मोइसेसाक खबर नासली एरोनान आनी इस्रायलाच्या पुतांदोवांनी मोइसेसाचें तोंड पळयलें तें पोरसोलीत जाल्लें देखून ती तांचेशी वचूंक भियेतालीं पूण मोइसेसान तांकां आपयलीं आनी आरोन सोबेच्या सगळ्या फुडाऱ्यांक घेवन तांचेशी आयलो आनी मोइसेस तांचे लागीं उलयलो तेन्ना इस्रायलाच्यो पुतो दिवो ओदीक लागीं सोदल्यो आनी सायनाय दोंगरार उलोवन सर्वेस्परान दिल्ल्यो त्यो सगल्यो आज्ञो ताणें तांकां कळीत केल्यो आनी तांचे लागीं उलोवन सोमतोच मोइसेसान आपलें मुखामळ एका पडद्यान धांपलें सर्वेस्परा मुखार उलोवंक येतालो तितले फावटी आनी थंय सरलो 22 सोरो पुर्यान मोइसेस पडदो काडटालो आनी बायसो तोच आपणाक दिल्ल्यो आज्ञा तो लोकांक सांगतालो आनी इस्रायलाच्यो पुतोधुवो मोइसेसाचें तोंड पोरसोलीत जाल्लें पळयताल्यो सर्वेस्परा कडेन उलोवंक वचोसोर मोइसेस आपल्या तोंडार नव्यान पडदो घालतालो देवाचें उतर हें आमचो जबाब सर्वेस्परा आमच्या देवा तूं खरेंच पवित्र आनी एक फावट सर्वेस्परा आमच्या देवा तूं खरेंच पवित्र सर्वेस्परा आमच्या देवाक वाखाणणी ताच्या पांयां सोना मुखार साश्टांगी पडून नमस्कार करात खरेंच तो पवित्र जबाब सर्वेस्परा आमच्या देवा खरेंच तूं खरेंच पवित्र ताचे याज्ञिका मदें मोइसेस आनी एरोन आसले ताचें नांव येतोल्या मदें सामुएल आसलो ते ताका उलो मारी आनी तो तांकां साप दी जबाब सर्वेस्परा आमच्या देवा तूं खरेंच पवित्र सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सोमी म्हणटा हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयला सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं माथे वापरपणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान जेजून लोकांचे उरपंजीक मुळे सुर्गीच्या रात शेतान लिपयलेल्या एका थेवा गोरी कोण एकल्या मनशाक तो मेळटा तो मनीस नव्यान तो लिपोवन दवरता आनी ते विशीं खुशाल जावन वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलेंय विकता आनी तें शेत आपूण विकतें घेता तेच भाशेन सर्गीच्या रास नाजूक मोतयां सोदूंक भोंवतेल्या एका वेपाऱ्या सारकें एकूच मोलाचें मोती ताका मेळटोच तो वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलेंय विकता आनी तें मोती आपूण विकतें घेता जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता सर्वेस्परा बरी भेट जाल्या उपरांत मोइसेसाचें तोंड पुरजोळटालें
होच पोरसोळ आमकांय मेळूंक आमी देवाक मागणें करीत रावुया. देवाचो सांगात सदांच दवरुया. आयच्या शुभ वर्तमानान वोपारा वरवीं जेजू सर्गींचें राज भोव मोलादीक म्हूण दाखयता. हें मोलादीक सर्गींचें राज आमकां मेळूंक हेर सगळें संवसारांतलें पयस करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. कण्णीक घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका. भक्तीपणाचो घुटतो बापा, स्वीकार तूं करे बापा. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयता. प्रितुमीन दिला मनशा बावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक जोय, सासना सासनांक देवाक जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाक्षरो भेटयता. नकमालीन दिला मनशा बावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक जोय, सासना सासनांक देवाक जोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोववर्त्या देवा आमच्या बापा, भाग्यवंत आंकवारी अल्फोन्सा मुतात्तू पडत तुझ्या जिवितान तुझ्या मोगाची विचित्र पदवी पोरसोळटा. ती ओळखून आमचे सेवेचो अवाकाण्णेचो योग आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी संवसारी वंडावण्यांक पाठ करून आनी सर्गीच्या संतोशाच्या अंतरेकांनी बरोवन तुजी चाकरी दियामणी करूंक आमकां कृपा दी म्हूण खालतिकायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपट बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सकाळी आनी सर्वथांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओखायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गीच्या राजा खातीर आपलें जिवीक जेजू भेटयलें त्या भक्तां पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाकाणटा. आपल्या ओरोंबाच्या पवित्रपणांक तूं मनशाकुलाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितान तूं आमकां चाखूंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गांनी संसार भरला तुझ्या
सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय स्वर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बापा गरज तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर, तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून निणें पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कोश्ट मरून सोसूं वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. मावळताचो गोड पोरगो तुया सोम्या जेसू, तुझे मरण आमी समोर रमतां, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटां, तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओथरेकतां, तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओथरेकतां. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडबडीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सद्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तार दोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवां सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेलण्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धर्मदूता, भाग्यवन अल्फोन्सा मुतात्तू पडत्तू आनी सत्काली तुका मनावल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर, जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत बेदार बापा सोड बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक
आमच्या सोडबुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रातोंदीत घेवन म्हणुया, आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सदस्परासोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय, कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशेपदपणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये, म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जिविताचें उदक पियोंक येवचें तानेल्या रू. जिविताचो उंडो आबू खावंक येवचें बुखेऱ्या रू. आमचो आत्मो तानेला तुका पियोंक आशेता. आमचो आत्मो भुकेला तुका खावंक आवडेता.
सदपदवेदारा आनीक खुदकारा देवा तूं समोग सगले रचणेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयराय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेली बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक कोठाय फावो जावंक आमी मागतांव. हे प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुवें आयज आमकां जेजूच्या कोश्ट मरणाच्या बलिदानान वांटो घेवंक फावो केलाय आनी ह्या बलिदानाचें जेवण करून जेजूच्या जिवान आमकां भरल्याय. जेजूचें जिवीत दिसान दीस ओदीक आमचे विनाशी कुडीन दिसती पडच्याक भाग्यवंत आल्फोन्सा मुतातो पडत तुजे देखीन जेजूचे कोश्ट मरण आमी सदांच आमचे कुडीन पडूंक आनी अशें तुका एकल्याकूच लबडूंक आमकां घोटाय दी म्हूण मागतांव क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. सदपदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. कालके रातींतली फांट्या पोरी तूं मारये उदेताय, मारये उदेताय. आख्खे पृथ्वीचेर सुर्या बोरी तूं राणये पोर सोळटाय, राणये पोर सोळटाय. बंगाल भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.